चलो सर, काल आमी पळयलें की काल आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री वो नॅशनल एंथम चालू आसतना तो भायर सोडून गेलो. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एक म्हळ्यार थंय जे आयिल्ले एजिटेशन करपाक ते बाबडे आयिल्ले आमचे सगळे एक्टिविस्ट भाव सगळ्या गोंयच्यान एक गजाल पयलीं मुख्यमंत्र्यान समजूंक जाय आशिल्लें की ते जे आयल्या ते कित्याक आयल्या. कारण ज्या मनशाच्या विरोधान सगळो आख्खो गोवा उबो जाला आनी उबो रावला त्या मनशाच्या बरोबर विथ एसोसिएशन विथ अनदर हे मिडिया हाऊस थंयसर कार्यक्रम चल्ला म्हणून. सो म्हजें म्हणणें आशिल्लें की मुख्यमंत्र्यान येवन तांकां जाब विचारपाक जाय आशिल्लें किंवा येवन तांकां एक 2 मिनटां मेळपाक जाय आशिल्लें. तुगेले कुडकेगांव वचचे नाशिल्ले. दुसरी अशी गजाल आसा की मुख्यमंत्री थंयच्यान राष्ट्रगीत चालू आसतना मुख्यमंत्री थंयच्यान गेले. कितें आसा न्ही, आज आमी आमच्या खातीर सर्वोत्तपरी आमचें राष्ट्र, आमचो देश आनी सर्वप्रथम आमचो देश आनी आमचो राष्ट्र, ताज्या नंतर फुडें कांयच ना. आनी हीच संकल्पना ज्या जाग्या वयल्यान मुख्यमंत्री आयले, स्वताक म्हणटा की हांव संघाच्यान आयला, कळ्ळें न्ही. संघानूय सगळ्यांक एकूच गजाल शिकयल्ली, ती म्हळ्यार कितें, सर्वप्रथम राष्ट्र. आनी आज जेन्ना सर्वप्रथम राष्ट्र जाल्यार राष्ट्रगीत हें सर्वोत्तपरी न्ही, ताका मान अभिमान सगळ्यान पयलीं दिवपाक जावो. आनी तें जेन्ना चालू आसता तेन्ना सगळे एक्टिविस्ट सुद्दां अशे उबे रावले, तटस्थ उबे रावले, सावधान पोजिशनान उबे रावले. मुख्यमंत्र्यान केड सुद्दां करूंक ना. पण एक गजाल सांगता, हातून तांची मनशा समजून आयली. जे लोक बेंगलाक अजुनी देशाचो भाग समजना, वेस्ट बेंगलाक जे लोक अजुनी मणिपुराक आपल्या देशाचो भाग समजना, ते मणिपूर आज पर्यंत जळटा. थंय बायलांक अजुनी थंयसर विवस्त्र आनी तांचे कपडे काडले गेले वता. अजुनी थंयसर भुरग्यांची हत्या चालू आसा. त्या भागान जेन्ना आमचे प्रधानमंत्री अजुनी कांय लक्ष घालिना, हातून पूर्ण ते समजता. कारण मणिपुराक खूब कमी समाजाचे लोक थंयसर आसा, म्हणून तूं लक्ष घालिना काय, आनी म्हणून तूं मणिपूर आपले समजना, ह्या देशाचो भाग समजना काय. म्हजें म्हणणें कितें आसा न्हय, ह्या देशांतलो कोणूय जावं, तो हिंदू मुसलमान क्रिश्चन जावं, अनेक जाती धर्म आसतले आमच्या देशान, पण ते देशाचो एक इम्पॉर्टंट भाग आसा. ह्या देशांतली जशी झाडां पेडां रानां पशु पक्षी जशे इम्पॉर्टंट आसा, तितलेच इम्पॉर्टंट आमचे लोक आसा. तितलेच इम्पॉर्टंट आमचो देशाचो राष्ट्रध्वज आसा. तितलोच इम्पॉर्टंट देशाचें आमचें राष्ट्रगान आनी राष्ट्रगीत आसा. म्हाका दिसता आय फील रियली, म्हणजे एकदां अशें दिसता न्ही, हांचेर ह्या राजकारण्यांचेर विश्वास दवरूं शकना. आनी हांकां आमच्या देशा बाबतीन अजिबात मान सन्मान आनी कितें म्हणटा तो एक हें आसूं जाय पळय, अभिमान आसा पळय, तो अभिमान हांकां ना. हांकां फक्त अभिमान कोणाचो जाल्यार ते पयशाकार जे बिल्डर लॉबी आयल्या पळय, तांचो अभिमान तांकां. तांच्या खातीर ते उदकान सुद्दां अशें नाक बुडोवन अशें पांय वयर करून उबे रावतले, कळ्ळें न्ही. तांच्या खातीर हे म्हणजे अभिमान मान सन्मान ते सगळे बिल्डर आनी पयशाकार. लक्षांत दवरा गोंयकारांनो, आनी देशांतल्या नागरिकांकूय सांगता की भारतीय जनता पार्टीचे जितले राजकारणी आसा, आज मुख्यमंत्र्यान आमच्या राष्ट्रगिताचो इन्सल्ट केलो, हांकां हांची जागा दाखोवन दिवपाची गरज आसा.